नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी आयज महाराष्ट्रांतल्या नाशिक जिल्ल्यांतल्या दिंडोरीत वेंचणूक रॅलीत उलोवप केलें. ह्या वेळार उलयतना तांणी कोविड महामारीच्या परिस्थितींत देशाच्या प्रतिसादाची तोखणाय संवसारभरांत सगळ्यांनी केल्ल्याचें सांगलें. ह्या वाठारांत सुलभ भलायकी सेवा दिवपाच्या हेतान नाशिकाच्या गांवांनी 600 परस चड आयुश्मान आरोग्य केंद्र आनी जायतीं जन औषधी केंद्रां स्थापन केल्ल्यात हाचेर तांणी भर दिलो. एनडीए सरकार शेतकार, तरणाटे, बायलो आनी वंचीत लोकांच्या कल्याणा खातीर कटिबद्ध आसा. ह्या वाठारांतल्या कायद्याच्या शेतकारांक मार्गदर्शन करतना तांणी फाटल्या 10 वर्सांत कायद्याची नियाळ 35% वाडयल्यात अशें सांगलें. भारतीय जनता पक्षाचे सरकार पाकिस्तान व्याप्त जम्मू काश्मीर परतून घेवपाक कटिबद्ध आसा आनी पाकिस्तानाक लागून धीर सोडचें ना अशें केंद्रीय घरमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी स्पश्ट केलां. अस्तंत बंगालांतल्या हुगली हांगा रॅलीक मार्गदर्शन करतना तांणी पाकिस्तान व्याप्त जम्मू काश्मीरांत लोक निषेध करतात आनी पाकिस्ताना कडल्यान स्वातंत्र्याची मागणी करतात अशें सांगलां. जम्मू काश्मीरांत पर्यटन कार्यावळींत वाड जाल्या आनी 2 कोटी पर्यटक काश्मीरांत येवन नवो विक्रम तयार केल्ल्याचें घरमंत्र्यांनी सांगलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी कलम 370 रद्द केल्ल्याचें तांणी कळयलें. अस्तंत बंगालाचो सध्याचो सत्ताधारी पक्ष बांगलादेशांतल्या घुसखोरांची मतां घेवन वापर करता अशें तांणी सांगलें. बांगलादेशांतल्या हिंदू, बौद्ध, जैन आनी शिखांक नागरिकत्व दुरुस्ती कायद्या खाला नागरिकत्व दितलें अशें तांणी मुखार सांगलें. भारत UAE संयुक्त वेपार दुतावास समितीची 5वी बसका काल नवी दिल्लीत जाली. विदेश वेव्हार मंत्रालयान कामगार, व्हिसा, स्थलांतर, नागरिकत्व आनी प्रत्यर्पण अशा हेर गजाली सयत खुबशा प्रस्नांचेर समन्वय आनी सहकार्य घटमूट करपाचे यंत्रणेचेर दोनूय वटांनी व्यापक चर्चा केली. संयुक्त अरब अमिरातींतल्यान भारतीय कामगारांचें कल्याण सुनिश्चित करपा खातीर सरकारान घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या पावलांचेर संयुक्त अरब अमिरातीन सविस्तर म्हायती दिली. लोकांमदीं आदान प्रदान वाडोवपा खातीर व्हिसाच्या सुलभतायेचें आनी स्थलांतर आनी हालचाली संबंदीत कबलाती बेगीन करप अशा परस्पर हिताच्या हेर प्रस्नांचेरूय दोनूय वटांनी चर्चा केली. इराणी चाबहार बंदर चलोवपा खातीर भारतान सोमारा 10 वर्सांचो करार केलो. हाका लागून नवी दिल्लीक मध्य आशिया कडेन वेपार वाडोवपाक मजत जातली. इराणा कडेन वेवसायीक वेव्हार आशिल्ल्या खंयच्याय देशाक धोको आसा अशी शिटकावणी अमेरिकेन दिल्या. इराणाच्या दक्षिण दर्यादेगेर सिस्तान बलुचिस्तान प्रांतांत आशिल्लो हो चाबहार बंदर भारतीय आंतरराष्ट्रीय उत्तर दक्षिण येरादारी मार्ग आनी रेल्वे प्रकल्प अफगाणिस्तान आनी मध्य आशियांत पावपाक प्रवेशदार थारला. भारत आनी इराणांत 7200 किलोमीटर लांबायेच्या हो बंदर एक मुखेल केंद्र सिद्ध जाला. भारत, इराण, अफगाणिस्तान, आर्मेनिया, अझरबैजान, रशिया, मध्य आशिया आनी युरोप हांचे मदीं वेपार करपा खातीर हो येरादारी प्रकल्प आसा. 6G तंत्रगिन्याना देशाची डिजिटल अर्थवेवस्था घटमूट करपाची आनी उत्पादकता वाडोवपाची क्षमता आसा अशें मत इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT सचीव S. कृष्णन हांणी उक्तायलें. नवी दिल्लींतल्या भारत 6G 2024 संमेलनाक मार्गदर्शन करतना S. कृष्णन उलयताले. 6G तंत्रगिन्यानाच्या वाडीचो परिणाम पयल्या उद्देगीक क्रांती सारको आसतलो अशें तांणी सांगलें. 6G व्हड डेटा उत्पत्तीक प्रोत्साहन दितली अशें कृष्णन हांणी सांगलें. फाल्यां सावन राजस्थान, पंजाब, हरियाणा आनी उत्तर प्रदेशांत उश्णतायेची ल्हारां पातळपाची आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान स्पश्ट केलां. अस्तंत राजस्थान, पंजाब, दक्षिण हरियाणा आनी उदेंत राजस्थानाच्या कांय वाठारांनी खर उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास काडला. फुडल्या 4 दिसांत वायव्य आनी उदेंत भारतांतल्या जायत्या वाठारांनी चडांत चड तापमान सुमार 3 ते 4 अंश सेल्सियस वाडटलो अशें हवामान खात्यान सांगलां. हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत गुजरात, कोंकण, सौराष्ट्र आनी कच्छ हांगा उश्णतायेच्या ल्हारांचोय अदमास काडला. तशेंच 18 आनी 19 मे दिसा दिल्ली, झारखंड, अस्तंत बंगाल आनी ओडिशा हांगाय उश्णताय ल्हारां पातळपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान काडला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.